मुखेल वोल वाटेक कांयच व्हरू नाकात, न्हय जेवण वो डुळू. नियालाक आदार बाग्योंत आगाता क्रिस्ती जिवीत भावार्थान जियोंक क्विंतानस हाणें जायत्यो आल्कोली घातल्यो. तिणें आपलो हावेस आनी जीण आपली सोबीत कूड जेजूच्या हातांत घालून निर्मोलपणान जियोंक आव्हानांक फुडें केलो. हाका लागून जायते कोश्ट आनी त्रास भोगले आनी आखरेक बोणकोणींत ते सोंपले. तिच्या मरणा उपरांत तिचे ताईन भावार्थान मागतल्या सवे देवान तिचे वरवीं विस्मिता केली. जायती वायटा विघ्नांतली निवारली. शिववर्तमानांत जेजू आपल्या शिसांक आपल्या बापाचे मिसांव दिवंक पाठयता. संवसारांत वेताना न्हय बुटी जेवण दुडू कांयच घेनासतना वचूंक सांगता. संवसारी ताळण्यो आल्कोल्यो हाडूंक शकतात. ते वायटांतले पयस रावंक शिटकायता. निर्मूल आनी नितोल मनान मिसांव फुडें व्हरूंक आनी आपल्या खातीर मरूंक तयार आसूंक उमेद दिता. जेजूचे मिसांव फुडें व्हरूंक जायत्यो ताळण्यो आनी आल्कोल्यो आसात. थोडी आपली सोबितायेक गिरेस्तकायेक आनी नांवांक लागून गोरवान जियेतात. थोडी फकत जेवण्या खाणाचो हुस्को घेवन. थोडी पदवी आनी नांवा खातीर जियेतात. बाग्योत आगाताची देख घेवन ताळण्यांक फुडो करून जेजूचे मिसांव फुडें व्हरूंक वावरुया. म्हजो थाराव म्हाका देवाचो वावर करूंक ताळण्यो येतात तेन्ना बाग्योंत आगाताक उलो मारून आल्कोल्यांचेर जैत व्हरूंक वावुरतली.